देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. आमच्या सर्वांच्या काळजाक लागशिल्ल्या मोंती फेस्ताक तयाराय जावन दी मंगलोरियन असोसिएशन ऑफ कॅनडा हांणी सोलोन वरच्या बाळोक मुरयेच्या नोवेनाच्या 9व्या दिसाच्या लितुर्जीक कार्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो येवकार. आणि आयच्या नोवेनाच्या 9व्या दिसाचो संदेश जावन आसा मोरी भुरग्यांनी वडिलांक विधेय जावंक शिकयता. माय बापाक मान दी म्हणलो संदेश मोतीन ताटोवन आमी आतां सर्व गावयांक गीत सक्कट सांगाता मेळया. सक्कट सांगाता मेळया, सक्कट लागीं सरया, आमचे ताळे एक करया, मोरयेक होगळसिया. वोडता हितलानी सया, फुला एकठांय करया, तांसो एक पोखट कोट्या, आमी मायेक देवया. सक्कट सांगाता मेळया, सक्कट लागीं सरया, आमचे ताळे एक करया, मोरयेक होगळसिया. मोरये मायेक मान करून तिच्या आदर्शकाल आमचे जिवीत सारूंक आणि तिची ससाय मागूंक आमी ह्या पवित्र थळार जमल्या. मोरी माय आपणसो आत्मीक बाप जावन आसच्या देवा बापाक सदांच विधेय जावन जियेली. विधेयपण जिणयेंत आसाजे जाल्लो वर्तो शेगूण. वडिलांक गौरव दितना हो शेगूण जिणयेंत दिसून येता. मोरी माय आपणाच्या माय बापाक विधेय जाली, देखून देवाकी ती सदांच विधेय जाली. देखून प्रस्तुत समाजेचेर नदर घाल्यार विविध कारणांक लागून सबारांची आवय बापय निर्गतिका जाल्यात. तांची उतरप्राय आसऱ्यांनी सारून आसात. तांचे पासत आज आमी प्रत्येक तरान मागया. सांगातच आमची आवय बापय त्रिएका देवाची प्रतिरुपां म्हणलें समजून तांकां खाल जावन जियेवया. तांकां मान आनी गौरव दिवया. ह्या पासत गरज आसची कृपा आमी ह्या वेळी मागया. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सरीसपोर तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सोवें आसूं. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. उपरांत जेजू तांच्या सांगाता नाजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो काल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हें. वाकण्णी तुका क्रिस्ता. Children, obey your parents in all things, for this is the well-pleasing to the Lord. We read in the letter to the Colossians, chapter 3, verse 20. The primary responsibility God gives to children is to obey their parents. The word obey is literally to hear under. It means not only to hear with the ears, but to take heed to what is said and to do it. The same word is used to describe how unclean spirits obeyed Jesus, how the winds and sea obeyed Jesus' command to be still, and how slaves are to obey their masters according to the flesh. In each of these cases, we find that obedience involves submission to authority, God-given authority.
The unclean spirits obeyed Jesus because they knew who he was, the Son of God. The winds and sea obeyed Jesus because he is the creator of all things. Slaves were to obey their masters because they had authority over them under Roman law. Children are placed under the authority of their parents by the law of society, but more importantly, by God. The importance of this authority is seen in the fact that it is one of the 10 commandments, the foundation of the laws given through Moses to God's chosen people. Honor your father and mother. While this commandment does not specifically mention obedience, it does emphasize the importance of children recognizing and respecting the authority God has given to their parents. Factor that hinders children from being obedient to their parents is the environment in which they must live, an environment people refer to as this present evil age. Paul would write to Galatians in chapter 1, verse 4, saying, an environment, this present evil age. And John, in writing to the Jews of his day, warned the danger of becoming enamored with things of this world. And he writes, do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it. But he who does the will of God abides forever. The messages our children get from the world, be it from television, movies, books, schools, or their peers, do not encourage them to be submissive to God or obedient to their parents. We need to be aware of and make them aware of the dangers, influences that are part of this evil world system they live in. We need to warn them that Satan is presently the prince of the world. We cannot isolate our children from the world, but we need to do all we can to ensure they do not become conformed to this world. As parents, we need to understand that our children are just that, children. They lack the maturity, wisdom, and discernment of adults. And in the Proverbs, we read chapter 22, verse 15, foolishness is bound up in the heart of a child. The rod of correction will drive it far from him. The word foolishness simply means they lack fully developed wisdom. They often think, speak, and act in foolish ways. Paul spoke of his own time of childhood. He said in the letter to the Corinthians, chapter 1, verse 13, when I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. We must recognize that our children need to grow, develop, and mature in many different areas. Even the Lord Jesus, as he grew up, increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Mogachano, आज आम्ही मुरी मायक अखेरच्या दिसा नोवेनाच्या या मागण्याद्वारे मान करता असताना मुरी माय कशें देवाक विधेय जावन चेली तशेंच आमची भुरगीं आमकां वडिलांक आमी सांगले बरी आयकोन बरी वाट घेवन बरें फुडार तें जिवोवंक आमी प्रत्येक जावन मागया आनी आमी वडिलां जावन तांकां बरें शिकवण दिवया बालशापणांतावनूच तांकां बरें कितें वायट कितें म्हणलें समजोया तांकां वडिलांक विधेय जावन जिवचें कसलें कितलें महत्व म्हणलें तांकां शिकोवया तेन्ना खंडीत जावन आमी मोगान जें कितें तांकां शिकयता तें स्विकार करन तांच्या काळजांत तें गुंडावन तांच्या जिवितांत तें खंडीत जावन जियेतालीं मोरये माय कश्टांत अनवरांनी देवाक कल्ती मान घालून जियेली तशेंच आमी सदांच देवाक कल्ती मान घालून जियोंक देवाक विधेय जावन जियोंक आमी प्रत्येक जावन ह्या नोवेना वेळार मागया आमेन.
आता आम्ही आमची प्रार्थना बापा समोर दवरया. देवा बापाक आम्ही सर्वांनी विधेय जावन जियोंक जाय. तशेंच हजारपण परगडच्या वडिलांक काल जाल्ले जेजू आनी मरिये परी जावन जियोंक आम्ही कृपा मागया. आमची जबाब मरिये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. मुरये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. बापा मोरये मायन तुका विधेय जावन तुझ्या पुता जेजू ह्या संवसारींत हाडलो. तुझ्या पुता जेजून तुका विधेय जावन तुझे राज परगट केले. तेच परी पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तुका विधेय जावन तुझे राज परगडूंक गरज आसची कृपा लाभय म्हण मागता. मुरये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी तांचे ताब्यान असलेल्या सर्व लोकां पासत निस्वार्थी मनान वावरूंक बरे मोन दी. कुटुंबाच्या बरेपणाक आदार दिवची योजना मांडून हाडूंक तुझ्या स्पिरितान तांकां भर म्हण मागता. मुरये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व वडिलांनी तुका विधेय जावन शगून भरीत बऱ्या करणांनी भरिल्ल्या जिविता मुखांतर आपल्या भुरग्यांक आदर्श जावंक तुझे कृपया देण्यानी बर म्हण मागता. मुरये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. सर्व भुरग्यांनी जीवित दिल्ल्या आपल्या आवय बापायक मान दी शंकर. वडिलांचे मार्गदर्शन घेवन सारखे वाटेन चमकोन बऱ्या फुडाराक तांणी पावोवंक तांकां आदार दी म्हणून मागता. मुरये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. भुरग्यांनी सांडून घाल्ल्या सर्व आवय बापाया थंय तूं दयाळ जा. तांचे दूख सोसून व्हरूंक कृपा दी. तांच्या एकसुरपणांत तुजो सांगात लाभय. बरे भलायकेंत तांकां सांबाळ मागता. मुरये माये मारिफात बापा आमचे मागणे आयक. आता मोनपणी आमच्या वैयक्तिक आणि कुटुंब गरजो मरिये माये मुखांतर बापा समोर आम्ही भेटवया. बापा तुझे हुजीर दवरलेली ही मागणी दयेन मानून घे. मरिये माये परी तुका आणि आमच्या वडिलांक विधेय जावन जियोंक आमकां कृपा लाभय म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. आम्हा पसोत विनंती कर बाळोक मरिये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावच्याक प्रार्थुया. मोगाळी माये तुवें देवाच्या पुताची आवय जावचे आपोवणे मोगान स्वीकार केले. ताका तुझ्या कुसव्यांत घेवन ह्या संवसारी हाडून दिलोय. तुझ्या सगळ्या जिवितांत कष्टां अनवरां अडचणेच्या मुदें तूं बापाक विधेय जावन जियेली. आज आमी तुका मान करतना तुझ्या आदर्शकाल सर आवय बापोयनी जियेशें कर. सांगातास तुझ्या पुता जेजूचे आदर्श घेवन सर भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन तांकां माना लेखिशें कर. हे मागणे आमी करता तुझ्या कुशीन जल्मल्ल्या तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी आमेन. आता आमी मरियेक होगोळसुया गायन गायता आसतना एक फूल आल्तरी वयर मरियेक मान करणं भेटोवया. Sargaras,
सर्विस por तुमचे सुवे आसूं तुमचे समय आसूं सर्पदिवदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. आतां आमी निमाणें गीत गावया Mogal putra sove, anquar mori आशीर्वाद देवामका. भगयान खुर्साच्या कुरवेन निवारमका आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो आमच्या मोगाळ मुरये मायेच्या प्रेरणान मुरी भुरग्यांनी वडिलांक विधेय जावंक शिकयता म्हणलो संदेश आटापलेलो उत्तम प्रसंग दिल्ल्या आमचो आत्मीक डिरेक्टर बाप रोशनाक तशेंच आमी चलोवन वेल्ल्या मोती फेस्ताच्या तयारेच्या फाटल्या 9 दिसांच्या नोवेनाक इतल्या व्हड संख्यान हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव दी मंगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मेळया आमी परत फाल्यां येदोळ आमी आतुरान राखून रावलेल्या मोंती फेस्त आचरणाक. मागता हांव तुमकां सर्वांक एक बागी आनी संतोश भरीत मोंती फेस्त. बाळोक मोरयेची आशिर्वादां सदांच तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबा गोंटेरांत सदांच रास करूं हेंच आमचें मागणें. सर्वांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात दिवं.